नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी ऑस्ट्रेलियाचे प्रधानमंत्री अँथनी अल्बानीज हांणी अमेरिकेंतल्या विलिंग्टनात 6व्या क्वाड लिडर्स समिटच्या निमतान एकामेकांची भेट घेवन साबार मुद्द्यांचेर उलोवणी केली. मे 2022 सावन दोनूय देशां मदल्या फुडाऱ्यां मदीं जाल्लो हो 9वो संवाद आसा. हे भेटेंत दोनूय फुडाऱ्यांनी राजकीय तशेंच धोरणात्मक, संरक्षण आनी सुरक्षा, वेपार आनी गुंतवणूक, शिक्षण आनी संशोधन, हवामान बदल आनी अक्षय उर्जा आदी विस्तृत मळांचेर द्विपक्षीय सहकार्य घटमूट करपा संदर्भांत उलोवणी केली. समजिकायेचे इत्सेच्या प्रादेशीक आनी वैश्वीक मुद्द्यांचेर दोनूय देशांच्या प्रधानमंत्र्यांनी भासाभास केली. तेच परी उंचेल्या पावंड्याच्या संपर्कांतल्यान द्विपक्षीय संबंधांक गती मेळटा हें दोनूय प्रधानमंत्र्यांनी मानून घेतलां. भारत आनी ऑस्ट्रेलिया देशां मदली सर्वसमावेशक धोरणात्मक भागीदारी आनीक उंचायेर व्हरपाचें तांणी हे भेटेंत मानून घेतलां. बिहारांत गंगा आनी हेर न्हंयांच्या उदकाचे पातळेंत वाड जाल्ल्यान 12 जिल्ल्यांत आयिल्ल्या हुंवाराची स्थिती कायम आसा. उटंगाराच्या पावसान गंगा आनी तिच्या उपन्हंयांच्या उदकाचे पातळेंत सुमाराभायर वाड जाल्ल्यान पाटणा, बेगुसराय, सारण आनी मुंगेर वाठाराचेर चड परिणाम जाला. ह्या हुंवारान संबंदीत वाठारांतल्या 10 लाखां वयर लोकांचे जिणेचेर परिणाम जाला. मुंगेरांत हुंवाराचें उदक रतनपूर लागसारच्या रेल्वे पुलाक तेंकलां. पूर्व रेल्वेन मालदा विभागा खालच्या जमालपूर आनी भागलपूर रेल्वे मार्गार उदक भरिल्ल्यान ह्या मार्गावयली रेल्वे येरादारी बंद दवरल्या. ह्या मार्गावयल्यो 5 गाडयो आयज बंद दवरल्यात जाल्यार 10 रेलगाडयो दुसऱ्या मार्गान वळयल्यात. गंगा न्हंयचे हुंवाराचें उदक बरियापूर आनी मुंगेरच्या राष्ट्रीय महामार्ग 80चेर पाविल्ल्यान ह्या मार्गावयली येरादारी विस्कळीत जाल्या. पाटणा, बेगुसराय आनी वैशालींतले जायते वाठार उदका खाला गेल्ल्यान लोकां जीण विस्कळीत जाल्या. बेगुसराय जिल्ल्यांत बलिया, मन्यानी आनी तेगरा ह्या 8 वाठारांचेर हुंवाराचो चड प्रमाणांत परिणाम जाला. हुंवाराचें उदक घरांनी घुशिल्ल्यान लोक व्हड्या वरवीं भोंवतात जाल्यार संबंदीत वाठारांतल्या कांय लोकांक जिल्ल्यांतल्या सुरक्षीत सुवातेर पावयल्यात. देशभरांत फुडले 5 दीस उटंगार पावस पडपाची शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायल्या. हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण फुडले 5 दीस विदर्भांत जाल्यार फुडले 4 दिसांत छत्तीसगडांत उटंगार पावस पडूये असो अदमास उक्तायला. तेच परी नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरांत फुडले 7 दीस उटंगाराच्या पावसाची शक्यताय परगटायल्या. आसामांत आनी मेघालयांत फाल्यां सावन शुक्रार मेरेन पावस पडून लोकांची जीण विस्कळीत जावपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. बिहारांत पावस फुडल्या बुधवार मेरेन चालू उरूं येता अशें खात्यान म्हळां. मात मध्य महाराष्ट्र, कोंकण तशेंच गोंया सयत मराठवाड्यांत फुडले 2 दीस उटंगाराचो पावस शिवरतलो असो अदमास हवामान खात्यान परगटायला. तेच प्रमाण फुडल्या 2 दिसांत आंध्र प्रदेशांतल्या आनी यनम दर्यादेगांनी, तेलंगणा आनी कर्नाटकाच्या उत्तरेंत पावस मोठ्या दडकांनी शिवरतलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तावन लोकांक शादूर रावपाक सांगलां. केंद्र सरकारान न्यायमूर्ती ताशीर आबस्तान हांची जम्मू काश्मीर आनी लडाख उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश म्हूण नेमणूक केल्या. सर्वोच्च न्यायालयाच्या कॉलेजियमान कांय दिसां आदल्या निर्णयाचेर फेरविचार करतना न्यायमूर्ती ताशीर आबस्तान हांची जम्मू काश्मीर आनी लडाखच्या उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश म्हूण नेमणूक करपाची शिफारस केल्ली. ते शिफारसीचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान ही नेमणूक केल्या. ताशीर आबस्तान हे जम्मू काश्मीर आनी लडाख उच्च न्यायालयाचे वडील न्यायाधीश आसात. 8 मार्च 2013 वर्सा न्यायाधीश म्हूण ते आपले सेवेत रुजू जाल्ले. 9 एप्रील 2025 ह्या दिसा ते आपले सेवेंतल्यान निवृत्त जावपाचे आसात. दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री अतिशी हांणी तांच्या नव्यान सोपूत घेतिल्ल्या मंत्र्यांक खातें वांटप केलां. नव्या मंत्रिमंडळांत मुखेलमंत्र्यां सयत 5 वांगडी आस्पावीत जाल्यात. मुखेलमंत्री अतिशी ह्यो शिक्षण, उर्जा आनी वित्त हांचे सयत 13 खात्यांचो पदभार सांबाळटलीं. मंत्रिमंडळांतल्या सौरभ भारद्वाज हांचे कडेन भलायकी, नागरी उदरगत आनी समाज कल्याण सयत 8 खात्याची जापसालदारकी सोंपयल्या. गोपाल राय हांचे कडेन सामान्य प्रशासन, पर्यावरण, रान आनी रानजीव अशीं 3 खातीं सोंपयल्यांत जाल्यार कैलास गेहलोत हांचे कडेन परिवहन, प्रशासन, माहिती आनी तंत्रगिन्यान तशेंच घर, महिला आनी भुरगीं उदरगत खात्याचो पदभार सोंपयला. मुकेश अहलावत हांचेर कामगार आनी रोजगार खात्या सयत 5 खात्यांचो पदभार सोंपयला जाल्यार इम्रान हुसेन हे अन्न आनी पुरवण तशेंच वेंचणूक आदी खात्यांचो पदभार सांबाळटले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.